रेग्युलरायझेशन ऑफ स्टाफ फ्रॉम रिक्रुटमेंट गोवा सोसायटी ते एक्झॅक्टली तुम्ही कितें उलयले फ्लोर ऑफ द हावस. सॉय हांवें पयले एसेंब्लीन उलयल्लें की 10 वर्सांनी मायज डेली वेज वर्कर्स आहात ते कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आहात ते तांकां रेग्युलरायज करूंक जाय, तांकां रस्त्यार घालूंक जायना. तेन्ना तुमकां कडेन आसतलो सीएम म्हणटालो उमा देवी जजमेंट आसा. मागीर हांवें दाखयलां उमा देवी जजमेंट आसून ते सुप्रीम कोर्टान पासून सांगलां ते यूज करूंक जाता आनी रेग्युलरायज एज अ वन स्टॉप मेजर. मागीर सीएमान एक्सेप्ट केलें. 1 वर्स जालें, कांय जालें ना. परत हांवें हिशोब काडलो आनी आयज हांव एक सांगता फाल्यां कितें जाल्लें तें. हांव म्हापशाचे आमचे डेली वेज वर्कर्साची मिटींग आपयली आनी मिटींग आपयली तेन्ना जोशुआन सांगलां मातशें पोस्टपोन कर, हांव ना गोंयांत मातशें आनी केन्ना करया. आनी रोखडें तेंची मिटींग आपयली आनी तांकां सांगलां हांव कोत्तां, नाल्यार ताका लॉस जावपाची. आनी मागीर तो सीएमाक घेवन गेला, मेळ्ळा आनी सीएमान सांगलां कोत्तां. आतां इतलें प्रेशर आशिल्लें आनी तांकां सांगलां तूं कांय भिनाका, सरकार करना जाल्यार हांव कोर्टांत वता. कित्याक म्हाका सगळे जजमेंट आशिल्ले तांकां कितको रेग्युलर करता, कोणाचे फावोर नाका आशिल्लो म्हाका. सो आतां सीएमान केलो. आतां फकत म्युनिसिपॅलिटीनी पूण ते ऑर्डर काडटा आसतना सीएमान म्हणलां गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन, लोकल बॉडीज आनी लोकल ऑथॉरिटीज म्हणलो सोसायटी. गव्हर्मेंट सोसायटी म्हणून आशिल्ली गोवा गव्हर्मेंट सोसायटी. पयलीं ती सोसायटी थ्रू लोकांक कामाक घाताले, सरकाराचे नोकरी. आनी मागीर GHRDC लोकांक घेवपाक येयले, स्टार्ट केले. आतां सोसायटी उतर ना थिंगा ते ऑर्डरान. म्हणल्यार ते लोक आहात ते सोसायटीन नोकरीक गायले ते वर पडले. देखून हांवें म्हणलें ताका तुगे ते ऑर्डरास हें उतर ना, म्हणल्यार सोसायटीचे लोक काबार जाले. मागीर सीएम सांगला, एग्री केला आनी सांगला येस वी वील लूक इन टू इट सो दॅट वी वील ऑल्सो थिंक पॉजिटिवली फॉर दॅम. सो हांव खूश आशिल्लो कित्याक लागल्यार ताका रस्त्यार कित्याक घालपाचें. सो ते हें आशिल्लो जाल्यार हांव खूश जालो. सर आयच्या दिसा एसेंब्ली विशय गाजलो म्हणटा तो धिऱ्योचेर तुमकां कितें सांगचें दिसता. सो धिऱ्यो आमचो ट्रेडिशनल स्पोर्ट हिंगा आनी कितल्यो वर्सां पोर्तुगीज टायमा पासून धिऱ्यो चालू आशिल्लो. हें फकत एक न्यू स्पोर्ट न्ही. कितले आयज आमगे संवसारान न्यू स्पोर्ट्स येयले, हे अशें करून न्यू स्पोर्ट्स न्ही. आनी आमगे चलताले आनी इतले हर्ट म्हूण अशें करून जायनासलेले. इट्स नॉट लायक आमगे स्पॅनिश तोरेदोर आहात तेशें करून तो पयतात ताका आनी बुलाक तो बूल रोडटा मोडटा तसलें न्ही. सो हे आमगे बुल फायट आहात ते ट्रेडिशनल म्हूण हांवें ताका सांगलां. कित्याक सदां कितें कोर्ट कोतले ना, जजमेंट आहा हायकोर्टाचें बंद करपाक. हांवें दाखयलां 2014 सुप्रीम कोर्टान जजमेंट केल्लो, पास केल्लो, सांगपाक ते जलकुटी आसात तामिळनाडूक ते बंद करपाचें. बिकॉज अंडर द प्रिवेंशन ऑफ क्रुएल्टी टू एनिमल्स 1929 एक्ट आसा त्या प्रमाणे ते बंद करपाचें. सो हांवें कितें म्हणलां ते एक्टा प्रमाणे बंद आहात तेन्ना आतां तामिळनाडून कितें केलां, अमेंडमेंट केला आनी अमेंडमेंट केलां ते जलकुटी अलाव करपाक. सेकंड रावंड जालो सुप्रीम कोर्टान, चॅलेंज केलें आनी सुप्रीम कोर्टान कितें म्हणलें ते आतां कायद्यान ते ट्रेडिशन आहा तेन्ना तेंचे हें फॉर इयर्स तें चालू आहा. सो इट इज लॉ अमेंडमेंट ऑफ तामिळनाडू हॅज बीन अपेंड. हांवें म्हणलें हें जस्टिफिकेशन घालून ती पासून आमचे गोंयचे अमेंडमेंट काडूं जाता आनी फकत हें कितें जाता हो सेंट्रल कायदो प्रिवेंशन ऑफ क्रुएल्टी टू एनिमल्स सेंट्रल कायदो. देखून थंय पासून थिंगा केंद्रीय सरकाराचे प्रेसिडेंट ऑफ इंडियाचे असेंट घेवन मागीर ते आमचे अमेंडमेंट आहा तो लिगल जातलो. सेंट्रल एक्ट न्हू, स्टेट कॅन अमेंड You need the assent of the President of India. Do you remember about the Employment Exchange Act, which was passed in the Assembly? Did I not say? No, I said it requires assent of the President of India. So the Assembly, the House was told, we will send it for assent of President of India. So that is gone for assent of President of India. Similarly, I also pointed out to them that another amendment which was sent long back, 2019 amendment was sent, was sent only in 2024. So you can imagine it takes time for assent, but it will require assent of the President of India. So under Article 255 of the Constitution, thing will learn that the fact that previous assent was not taken will not defeat the assent taken later. जर वन मोर थिंग ते धिऱ्यो जर जाले जाल्यार फाल्यां हाव द मॉनिटरेबल
तूं म्हाका सांग मोटर फास्ट जाल्यार बॅटींग जायना एश कोन्न केलें जाल्यार आमगे कित्याचें बॅटींग करूं जाता तुगे मोना नाहा जाल्यार कशें करपा तुजें जाता करूं Yes, sir. Thank you. You say that for 3 years, state should amend the act. It is not possible to allow zero to happen unless there is an amendment to that act. You can't bring a separate legislation. You can bring an amendment to that legislation because it's already a central law. It's an occupied field, what we call it. So state can't legislate, but state can bring an amendment. But amendment will not take place till it has assent to the President of India. Yes. Yes, sir. थँक्यू सर